नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळयाच्यो मुखेल खबरो. 21 जुलै ते 8 ऑगस्टा मजगती विधानसभा अधिवेशन. टॅक्सी ॲग्रिगेटर ॲपाचेर स्वतंत्र पत्रकार परिशद घेतलो. आदिवासी भवनांक कळाव ही सरकाराची चूक न्हय. कायदेशीर मुद्द्याचेर आडकून पडला प्रश्न, सांगले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान. मया सनदीच्या अर्जा खातीर दिल्यात आनीक 90 दीस, पूण आडयल्या सनदींचें कितें, विचारता कृती समितीचो आदलो अध्यक्ष. मयेच्या सनदीचो प्रश्न उमकळतच. पळयात स्पेशल स्टोरी. भाईच्या वेळार बेगीन कामां जातालीं, आतां जायना अशें ना, पूण लागता वेळ. कितलेशेच प्रकल्प पडल्यात कुपत. म्हजे स्टार बरें नाचशें दिसता. कापरालान उक्तेपणान उक्तायली खंत. आता खबरो विस्तारान. पावसाळी अधिवेशन 21 जुलै ते 8 ऑगस्टा मेरेन चलपाचें आसा. कॅबिनेटात मांडिल्ली खंयचीय विधेयकां विधानसभे मुखार येतली हाची वळेरी आयज मुख्यमंत्र्यान दिली. पळयात. मिस्टर माविन बाब गुदिनो आसा. ओके, हाच्या कॅबिनेट डिसिजनान it is in the Factories Goa Amendment Bill 1948 is in force in the state of Goa. ताका एक amendment हाडला for the ease of doing the business. Okay. Formation of the state NSS cell in the state of Goa for the recruitment of the staff for the state NSS cell and the creation of the post in the for the state NSS cell. NSS cell आम्ही वेगळो एस्टाब्लिश केला. त्याच्या खातीर सेपरेटली स्टाफ आनी हे सगळे रिक्रूट करपाक सुरवात केल्या. गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनचो रिपोर्ट 24-25 हो कॅबिनेटाच्या मुखार दवरलो. तो असेंब्लीत दवरतले. अपॉइंटमेंट ऑफ द कन्सल्टंट स्पेशलिस्ट एंड टेक्निशियन स्टाफ एंड ऑन द कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस अंडर द डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस. सर्जन 10, गायनेकोलॉजिस्ट 10, फिजिशियन 10, ऑर्थोपेडिशियन 10, एनेस्थेशिस्ट 10, पिडियाट्रिशियन, स्टाफ नर्स, एनेस्थेशिया टेक्निशियन्स हे जे आहा सगळे ते सगळे अपॉइंट केले. टोटल जवळपास 170 till the filling of the new post. सगळे डॉक्टर्स आणि स्टाफ नर्स फक्त 100. Declaring the director of River and Navigation Department as a head of the Department of under Rules and Business of the GRDP, Department of the Inland Waterways into the two separate department. Captain of पोर्टाच्या अंडरूच आशिल्ले रिवर एंड नेविगेशन ते डिपार्टमेंट ऑफ द इनलँड वॉटरवेज म्हणून सेपरेट डिपार्टमेंट करून ताका HODs केलो. Inland waterways. No, inland waterways. There is extension, staff thoughts, extension in the tenure of the pension cell for the further period of the 1 year by engaging the additional retired officer for improving upon the ratio of the clearance of the pension cases. Taka extension eka varsak pension cellat kelle asa. Proposal of the appointment of the one additional embryologist in the department of the obstetric and gynec in the Goa Medical College, Bambolim. Creation of the 13th post in the public prosecution. Approval of the pattern of assistant in the Goa Tourism Board constituted wide notification. Proposal for the undertaken Sports Authority of Goa towards the sanctioning of the catering services to provide the Khelo India. Post facto approval पहिलीच्या कोणाक आशिल्ले. Goa Animal Breeding Domestic and Regulations Compensations Bill 2025 एक कॅबिनेटाक हाडला. असेंब्लीक वतले पास जावपाक. Allotment of the land of 2440 square meter for the Babasaheb Ambedkar Bhavan. Cabinet घेवपाचे उरलेले. Creation and continuation of the 4 contractual posts in the IT startup promotion cell. Parwari, that's Babasaheb Ambedkar Bhavan. Approval of creation of the various posts in the Goa Dental College and Hospital. Total post जवळपास 10च्या वयर सगळे डॉक्टर्स ॲट अ वेरियस लेवल. प्रोफेसर ऑफ द ऑर्थोपॅडिक, पोस्ट ऑर्थोडॉन्टिक, ओरल मेडिसिन एंड रेडियोलॉजिकल सर्जरी सगळे. आणि कॅबिनेटा उपरांत पत्रकारांनी माविनाक गाठलो. चलन भरपाक लायनी लागतात. चिखलेच्या हॉस्पिटलाक शाबासकी अशा कांय गजालींचेर प्रतिक्रिया विचारल्यो. माविनान कितें सांगलें तें आयकात. I have told to streamline the whole thing. QR कोडाचेर पे करपाक मेळटले. They are doing it. They have already done it. It is already solved.
प्रोसेस तसो स्लो आरटीओ ऑफिसान खूब आय टोल्ड टू एक्सपेडिट दॅट एज आय टोल्ड यू QR कोडाचे पे करपा मेळटले आनी स्टाफ घालपा लायला ऑलरेडी आय एम पंचायत सेक्रेटरीनी काय एका अपोज केला फाटीना ते येवन मेळ्ळ्यार डायरेक्टरान बीन कितें तें तांकां ते हे बीन नाका AI आनी बाकीचे सगळे AI अटेंडन्स बी नाका सी AI अटेंडन्स जे नाका म्हणपी पयलींच एडमीट करता की आमी ड्युटेर सारके आसना म्हणून आमकां डॉजिंग करपा जाय आपण जाग्यार आसपाना वाय शूड दे ऑब्जेक्ट अटेंडन्स वीच इज बीइंग रेकॉर्डेड देर इज नो एक्सक्यूज फॉर दिस AI अटेंडन्स विल कम इट इज अबाउट टू बी completed technical some small technical things are to be sorted out including geo tagging ते सगळे जाल म्हणटच आमी ते लॉन्च करतले बेगीनचे बेगीन and it may start from the what they are saying no it should not be only for panchayat it should be for everybody it will be for everybody we are starting from the panchayat department हॉस्पिटल रिसीव्ड बेस्ट हॉस्पिटल चिखली हॉस्पिटल Yes, obviously it is one of the best maintained and best hospital in terms of number of patients coming and getting very good service from the doctors and the supporting staff. I congratulate them because they are really doing hard work. And periodically I also visit and I see that everything is up to the mark. Recently, Dr. Chandrasekhar, who is the Union Minister of State for Rural Development, along with me, he had visited the hospital and he said, I have never seen such high standard hospital, so clean, with good facilities where patients also are so happy. So, if you it are has, giving credit to Vishwajit also. of course, why not? He is the health minister, he should get the credit. मयेचे कस्टोडियन इव्हॅक्यू प्रॉपर्टीतले मालमत्ते बाबतीत एक अपडेट आयल्या. जाणे अजून मेरेन अर्ज दिवंक नात तांकां ते दिवपाक 90 दिसांची मुजत दिल्या. 10 जुलय ते 7 नोव्हेंबर मजगतीच्या काळात अर्ज करपाक मेळटले. दिवचलचो उपजिल्लो अधिकारी नेहाल तळवणेकारान सांगले. पूण मया 2014 उपरांतच्या घरांक सनदी दिल्यात जाल्यार कितलीशींच वर्सां पोरण्या घरांच्यो सनदी आडोवन दवरल्यात. एकलो 2-2 घरांचेर दावो करपाक लागला. ताका लागून घराघरांनी वाद सुरू जाल्यात. ताचेर मात तळवणेकारान कितेंच भाश्य केलें ना. ताचेर मये भूविमोचन समितीचो आदलो अध्यक्ष उलयला. हे फक्त मया म्हणल्यार मयाची इव्हॅक्यू प्रॉपर्टी तुमकां खबर आसतलें 2016 to 2021 ह्या टायमार जी मयाची प्रॉपर्टी आसा जिचेर 1 and 14 उतार्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हें नांव लागलेलें आसा. थंयसर कोणाची जी घरां आसात तेंच्यांनी घरां जी 15 ऑगस्ट 2014 तेज्या पयलीं जी बांदल्यात सो ताका गव्हर्मेंटान प्रोविजनल डिक्लेरेशन इशू करता. सो हे ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो 2016 ते 2021. पूण अशें आमकां कळपाक येयलें सरकाराक कळपाक येयलें की थोडे लोकांची घरां आसात जी 15 ऑगस्ट 2014 पयलीं तेंच्यांनी बांदलेली पूण तांकां ड्यू टू लॅक ऑफ नॉलेज की अशें आमी प्रोसेसींग करता गव्हर्मेंट तांकां खबर नासलें म्हणून गव्हर्मेंटान कितें केलें ती डेट आतां एक्सटेंड केला म्हणजे परत स्टार्ट केला 90 days पिरियड. आतां 10 जुलयाक स्टार्ट करतले आमी एप्लिकेशन घेवपाक आनी 7 ऑक्टोबर म्हणल्यार कंप्लीट करतले टील 90 days पिरियड आनी जी एप्लिकेशनां येता ती आमी प्रोसेस करतली. आतां इव्हॅक्यू प्रॉपर्टी म्हणल्यार 1 and 14 गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नांव आसतलें पूण तूं जर घर बांदलां 15 ऑगस्ट 2014 पयलीं तुवें आमकां अशे फॉर्म आसता फॉर एग्जाम्पल दीस इज फॉर एग्रीकल्चर लँड आनी फॉर्म 1 इज फॉर हावज होल्ड हे तुवें फॉर्म भरून दिवपाचें आनी सपोर्टींग डॉक्युमेंट्स एनी वन डॉक्युमेंट लावपाचें. फॉर एग्जाम्पल तुमी हावज होल्डाक जाल्यार एक इलेक्ट्रिसिटी बील लावपाक शकता. इलेक्ट्रिसिटी बिलार तुजें हावज नंबर आसतलो नाजाल्यार हावज टॅक्स बील तुजें आसतलें वॉटर बील आसतलें तुमी एनी वन ऑफ द डॉक्युमेंट लावपाचें. आनी तुजें एग्रीकल्चर जर लँड तुमी जर आसा जाल्यार 114 उतार्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आसतलें पूण टेनंट्स कॉलमान त्या व्यक्तीचें नांव आसतलें मया दीस इज ओन्ली रिलेटेड टू मया नाजाल्यार कल्टिवेटरान तेजें नांव आसतलें. सो तेंचे अशे जे व्यक्ती आसा तेंच्यांनी हांगासर येवन ही आमची फॉर्मां घेवपाची आनी वी वील इशू प्रोविजनल डिक्लेरेशन. 2016 to 2021 हे पयलीं पोर्टल तुमचे आमी चालू केल्ले घेवपाक तेन्ना एक 803 आमकां येयल्ली 803 येयल्ली हेजे घराची जी घरां बांदल्यात गव्हर्मेंट ऑफ गोवा लँडार घरां बांदल्यात 803 तितूंतली ऑलरेडी 753 डिस्पोज केली ऑलरेडी दिली
एक 50 पेंडींग असली ती आता आमी प्रोसेस ऑलरेडी चालू आहा तेचो. इवन फॉर एग्रीकल्चर लँड 497 येयल्ली. सो भितरली 150 ऑलरेडी आमी नोटिसी इश्यू केला, बाकीची ती पेंडींग आसा. सो ती चालू आसा, ती ऑलरेडी आमी आतां कंप्लीट करतले. तो प्रोसेस चालूच आसा. ही फक्त जी आसा की आमी तो पोर्टल बंद केल्लो, नवीन घेनासली आमी 2021 ती नवीन घेवपाचें बंद केल्लें. सो आयज आमी 2025 10 जुलयाच्यान ती स्टार्ट करता. सो कोण जे भितर वंचीत जाले, जांकां मेळोंक ना एप्लाय करपाक, पूण तेंची घरां आसा, तेंचे कडेन डॉक्युमेंटरी एविडन्स आसा की 14 ऑगस्ट 2015 पयलीं तेंचे 15 ऑगस्ट 2015 14 पयलीं 15 ऑगस्ट 2014 पयलीं सो तेजें घर आसा. सो तेंच्यांनी डॉक्युमेंटरी एविडन्स सबमीट करपाचो. आमी मागीर ती प्रोसेस करतले, हियरींग घेतले आनी प्रोविजनल डिक्लेरेशन इश्यू करतले. फॉर्मां आमचे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान आसतली. म्हजो डिलिंग क्लर्क आसा, ते येवन डायरेक्टली घेवपाचे. पे फॉर्म 1 आसतले. फॉर्म 1 इज फॉर हावज होल्ड. हांगा तेंच्यांनी आपलें नांव घालपाचें आनी 1/14 उतारो लावपाचो, तेजेर सर्वे नंबर बी कितें आसतलें, सगळें आसतलें. सो अपार्ट फ्रॉम दीस तेणी एक सपोर्टींग डॉक्युमेंट म्हणजे एविडन्स, ते तुजें घर ऑलरेडी 15 ऑगस्ट 2014 पयलीं आसा म्हणून दाखोवपाक. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी बिलार आसता तुजें डेट आसता, नाजाल्यार हावस टॅक्स बिलार आसता, वॉटर बिलार आसता. सो ते तुवें सपोर्टींग डॉक्युमेंट्स लावपाचे. मया स्वता मुख्यमंत्री डेप्युटी कलेक्टराक आनी आमदाराक बरोबर घेवन अदीमदीं सनदी भेटोवपाक येता. कुमारवाड्यार सनदी वितरणाच्या वेळार ताणें सांगलें बीन एकल्याक 2 घरां दिवपाची तरतूद कायद्यांत ना. नवी घरां बांदिल्ल्यांनी जुन्या घराचो हक्क सोडचो. पूण अश्यो केशी हाताळपाक प्रत्येक डेप्युटी कलेक्टर अपेक्षीत आसला. आयकात काशिनाथ मयेकाराक. कलेक्टर ऑफिसान ज्यो फायली पडलेल्यो आसात त्यो फायली बऱ्योचश्यो फायली अश्यो आसात की तितून एकल्यान 2 घरां बांदल्यात, 3 घरां बांदल्यात. थोड्यांनी जुनें घर आपलें आसा, त्या जुन्या घराचेर दावो केल्लो आसा. एकाच घरान 5-6 जाण भाव रावतात. अश्यो कितल्योश्योच फायली ज्यो आसा पळय, ह्यो फायली पडून आसात. ह्या फायलींचेर आतांचे नवे जे दिवचलचे कलेक्टर आसात हे बरे अभ्यासू वृत्तीचे आसात. हांव तांकां एक विनंती करता की तेंच्यांनी ह्यो सगळ्यो फायली ज्यो आसा पळय ह्यो फायल्यो मोकळ्यो करच्यो आनी मयातल्या घरां जीं आसा पळय ह्या मयातल्या घरांक सनदी तेंच्यांनी दिवच्यो. बरीचशीं आमी पळयतात, बरीचशीं अशीं प्रकरणां आसात भितर एक जर जुनें घर आसा, हें जुनें घर जवळ जवळ पोर्तुगीज टायमाचें म्हटल्यार उपकारता, म्हणजे पयलींचें घर, पोर्तुगीज टायमा पयलींचें घर. ह्या घरान एक 5-6 जाण भाव आसले. ह्या भावांनी कितें केलें, भितरल्या एक 3 भावांनी दुसरी घरां बांदली नवी. त्या नवीन घरांच्यो तांकां सनदी मेळ्ळ्या. पण तरी सुद्दां ते भाव जे आसात, जे नवी घरान बांदून सनदी घेतलेले आसात, ते भाव ह्या पोरण्या घराचेर दावो करतात. हो दावो खरो म्हटल्यार तांचो फेटाळून लावपाक जाय आनी त्या घरान जे कोण रावतात तांकां सनदी दिवपाक जाय. ही प्रक्रिया सरकारान आनी चड करून डेप्युटी कलेक्टर आमचो जो आसा पळय तेंच्यांनी ही प्रक्रिया जी आसा ही पूर्ण करची आनी अश्यो ज्यो फायली ज्यो आसात ह्यो फायली हाता वेगळ्यो करच्यो. दुसरें आतां कितलींशींच आतां शेतां आसात, शेताच्यो सनदी आसा पळय त्यो शेताच्यो सनदी लोकांक दिवपाक जाय. शेतां भितर मागीर भात शेती आसतली, बागायती आसतल्यो, हे सगळें जें आसा पळय हें सगळें वेवस्थीत रित्या सरकारान हाताळपाक जाय. आनी हांव विनंती करता, मयेकारांकूय विनंती करता की जर अशीं प्रकरणां जर आसात, अशीं झगड्याची जर प्रकरणां आसात जाल्यार तुमच्या भितर आपल्यापणान आपापसांत बसून ती प्रकरणां मिटयात आनी मिटोवन जेका तेजो मोबदलो मेळपाक जाय, ज्या घराचो ताका सनद मेळपाक जाय तेज्या खातीर ती तजवीज करून दवरात. बेश्टेच विनाकारण झगडोवन कांय अर्थ ना. भाईन केन्नाच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमकां आमदारांक ना म्हटलें ना. मायनींग बंद आसतना लेगीत म्हजे खुबशे प्रकल्प चालू केले. आयजभर ते पूर्ण जावंक नात. आतांचो मुख्यमंत्री सावंत ना म्हणिना, पूण कामां जावपाक वेळ लागता. सावंत सरकारान पॉलिसींनी बदल घडोवन हाडपाक जाय. एका तेंपा वयलो मंत्री निलेश काब्रालान खंतीचेर खंत उक्तायली. प्रायमा कडेन उलयतना ताणें म्हटलें बीन कितें करतलो, आमचेच दात आमचेच ओट. आतां कितें करचो, कितें आमचेच दान म्हणपाचें की प्रोजेक्शन जेन्ना हांवें 2012 भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना पयलो आमदार जालो 2012च्या ताजे पयलीं एक्टीव आशिल्ली दुसरी खबर, पूण 2012 आमदार स्वता जावन मनोहरभाई पर्रीकर CM आशिल्लो आनी हांवें कुडचड्या वयले सगळे चार्ट की अशें आमकां करपाक जाय म्हणून हांवें मांडलें.
भाईन केन्ना डेव्हलपमेंटाचे भशेन केन्ना ना म्हणूं ना तो खंयच्यान पयशे कितें 2012 म्हयन्यांनी ताणें बंद केल्ले इन्कम नाशिल्लो सरकारान पूण ताणें केन्ना ना म्हणूं ना मातशें फुडें फाटीं करून ताणें म्हजे खुबशे प्रोजेक्ट चालू केले पूण ते प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना सो हे कोणी खंत बघता ऑनरेबल CM आतांचो आमचो डॉ प्रमोद सावंत ना म्हणना पूण खंय तरी ते कंप्लीट जावपाक मातसो टायम लागता नो डावट ते व्हडले प्रोजेक्ट व्हडले प्रोजेक्ट म्हाजे खातीर न्ही व्हडले प्रोजेक्ट आनी आमचे जे प्रोजेक्ट जे हे मतदारसंघान जेन्ना करता जाल्यार हे सायडीचे मतदारसंघाकूय बेनिफीट जाता कित्याक कुचडे बाजार कुचडे रेल्वे स्टेशन आसा व्हडले बस स्टँड आसा आनी ताका व्हडले करपाक प्रोविजन आसा सो अशें करून जो हब जो आसा हो हबान भितर बाकीचे मतदारसंघान सायडीचे 5-6 मतदारसंघांकूय फायदो जाता लोकांक सो हे प्रोजेक्ट म्हणजे जशे आतां फुडें वचना पूण मातशें खंत बघता जे आयडियर आशिल्ल्यो बाजार वाडपाचो तोय फुडें वचना कारण कितें आसा पळय कुचड्यार TCP हे जे आसा TCP पयलीं जेन्ना रिजनल प्लॅन केलो हांगा 1.5 FAR आसलो 1.5 FAR टावनान आतां 2 जावपाचो आशिल्लो तो 1 केला म्हणजे कशें वाडप हें हांवें खूब फावटी तुमचे कडेन कन्सल्ट करिना हे गोश्टी ना कन्सल्ट म्हळ्यार कितें रिजनल प्लॅन 2000 म्हाजे पयलीं जालो न्ही 11 रिजनल प्लॅन जालो पळय तो दिगंबर कामत आसतना जालो कन्सल्टेशन लोकां कडेन कशें केलें कितें केलें म्हाका खबर ना पूण एक खंत बनता की 1.5 FARची बिल्डींग हांगा बांदलेली ती आतां 1 FARची बिल्डींग बांदपाक पडटा सो कसो डेव्हलपमेंट वाडटलो आनी एक्झिस्टींग जे स्ट्रक्चर ओल्ड स्ट्रक्चर जे हांगा आसा तेंचे खातीर स्पेशल करपाक जाय न्ही यू शूड गीव एक्झिस्टींग प्लिंथ नाल्यार कितें आसा कवरेज जी आसा तुजो प्लॉट एरिया जर आसा ती 40% कवरेज मेळटा सकयल आनी मागीर 1 FAR कशें बसता सो कोणूच दुकानवाले आतां आपणाचे येदे व्हडे दुकान कमी करपाक सो खंय तरी पॉलिसीज जे आसा खूब बदल हाडपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी भारतीय जनता पार्टीचो आमदार 3 टायम आमचे लोकां खातीर जे प्रोजेक्ट आमी चालू केल्ले खूब वर्सां पयलीं ते कंप्लीट जावपाचें काम जे कोणें बरीच वर्सां जाली सर कोणें करप खूब वर्सां जाली कोणें करप हांवें करप न्ही हांवें एम्फासायज करून जागे दिले लँड दिले आनी आमचे प्रोजेक्ट जे आसा इनकम्प्लीट ना अल्टिमेटली हे मागीर येताना MLAचेर येता न्ही की MLA बाबा करूंक पावना काय कितें म्हणून कितें सांगपाचें आतां हांव कितें म्हणूं तशें जनरल सेल आसता न्ही लोकां जाल्यार तेणे जायना कंप्लीट करपाक फक्त उलयता म्हणटाले पूण अल्टिमेटली एडमिनिस्ट्रेटिवली जेन्ना खंयचेंच काम जर करतात ते पर्टिक्युलर डिपार्टमेंट ते पर्टिक्युलर कॉर्पोरेशनान कंप्लीट करपाक जाय आनी फायनान्स असो येवपाक जाय 7-7 वर्सां 8-8 वर्सां प्रोजेक्ट जायना हांव कितें उलयतलो तिथे हांव काय उलयना हांव कोणाचे म्हजेच म्हजे स्टार बरयना अशें म्हणप सोमारा राती पर्रा वाठारात कन्स्ट्रक्शनाचे काम करपी 2 कामगारां मदीं वाद जालो आनी वादाचें रुपांतर खुनात जालें चाकवान मार केल्ल्यान दुसऱ्या कामगाराचो जीव गेलो अनैतीक संबंदांतल्यान हो खून जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या म्हापशा पुलिसांनी पर्रा काम करपी सत्या नवरंगपुरा आनी ताचो चलो थबीर ह्या दोगांकूय धरल्यात मला कडेन झगडले म्हणून तेणी आनी ताका त्या लेबर कॉन्ट्रॅक्टरान धाडवले थिंगाचे सो आफ्टरनूसान ते गेल्ले आनी मागीर इवनिंग परत पिवन येयले म्हणले आनी थिंगाच मागीर परत झगडले आनी हो इन्सिडंट मागीर ताका लायटाक येयलो सर ही केस जी आसा कितल्या वरां भितर सॉल्व केली तुमी विदीन 8 hours जेन्ना क्रायम जालो तेन्ना अशें कळ्ळें की ते दोगूय क्रायम सिनारियोन पळोवन गेल्ले म्हणून हय तेणी क्रायम कमीट केला आनी ते थिंगा ते इमिजिएटली डिसअपियर जाले ते स्पॉटाचेर फ्रॉम दॅट फोंडेकवाडे ओली बट इन द फील्ड एरिया त्या सराउंडिंग एरिया दे वर हायडिंग ओवर tenancy verification we have been checking at Kalamur. We'll be checking them where they are staying. So मारला ताका होम खंय खंय wounds. ताका सगळे मल्टिपल फ्रॅक्चर्स आहा फेस डॅमेज हे केला डॅमेज जाला फूल आपली इंजरीज ऑन द फेस So चल्याचो रोल कितें आशिल्लो? They were already planned and suspect to be murdered. सोल्याचं म्हणजे तो मर्डर करपाचो म्हणजे प्लॅन आसलो असो दिसता तुमकां बिकॉज द सन एंड द फादर बोथ आर इनवॉल्वड इन टू दीस केस Yeah, so now it is not clear about this motive. So in maybe another one day we will be taking them on remand and we will clarify. Is the deceased known to the family members from the past? Their family members. त्याची family member. No, we have to confirm that. That will be clarified. It will come. It will be clear during the course of investigation. प्रायम टीव्हीन दाखयल्ले बातमेची सांगोळेच्या स्ट्रीट प्रोव्हिडंट फंडान गंभीर दखल घेतल्या
त्याचबरोबर थिवीचा आमदार निळकंठ हळणकरूय जागो झाला. कोलवाळच्यान कांचन नायकाच्या घराची अवतिकाय आमी दाखोवन दिल्ली. फाटल्या पावसात अर्धें घर मोडिल्लें. अंदूच्या पावसात उरिल्लें घर माती भरवण जालें. घर बांदपाची जापसालदारकी स्ट्रीट प्रोविडंट फंडान ट्रस्टान घेतल्या. आमदारूय पावलो. कोणाचो कोमो साथ घालून कांचन नायकाच्या घरात फातोड जाल्या पुरो. अटल आसराची स्कीम काडली असली घरां सारकें खबर आहा तुमकां. अटल आसरा स्कीम लॉन्च केली ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. आतां अटल आसरा आमकां तर NGO जावं आमची ट्यूबलायट ओपन जाली. सोशल वेलफेअरची ट्यूबलायट ओपन जावंक जायना, तांकां कोणाक धाडूंक जायना. जेन्ना सरकार CM सांगता सरकार तुमच्या दारार हे आतां कितें तो स्कीम आहा न्हू CM रिलीफ फंड. नो CM अटल आसरा तो एक स्कीम काडला अप टू 3 lakh rupees टू बिल्ड poor people's home. Now this lady is going to go running around or government should come there. Social welfare department should come here, na? I don't have anything against him. I don't have anything against social welfare minister. I don't have anything against nobody. The scheme which is announced with big advertisement, this is the project. Social welfare director Ajit Pansarkar should send his person here and do her paperwork within the shortest span of time and get this house ready. We will do. We will do many houses, no problem. But when you have announced the scheme under social welfare, सर तुम्ही ते सांगपाचे मिनिस्टरा आपल्याक कांयच मदत मेळोंक ना. ती येतालो रिपोर्ट करतालो वयतालो 2 वर्सां. ते हांव उलयना कित्याक पंचायतीचे कित्याक हांव चडसो पंचायतीचे इनवॉल्व जायना. तांकां फ्री ज्यो थिवीन पंचायती आहा त्यो म्हाज्या अंडरूय थोड्यो आहा दुसऱ्या अंडर आहा. पूण हांव डायरेक्शन घाल मॅक्झिमम जेन्ना तो कोलवाळ पंचायत हांव जेन्ना 1986 मेंबर म्हणून निवडून येयला आनी 2007 हांव आमदार जाला म्हणून गेला. जवळ जवळ 5 टर्म आसलो हांव प्रत्येक घर जाणा आनी म्हाजे कडेन जाता तितकें हांव सदांच केलां आनी म्हाजे कडेन येता तेन्ना हांव तांकां करतातूच. आनी तिका हांव ती संपर्कान म्हाजे कडेन आसली. इन्सिडंटली ते पयलींचे पारे आनी आतां ही मात ती फुसफुशीत जाल्या उमळ येयल्या उपरांत थोडो भाग परतूय तिजो हे जावं लागलो म्हणून तो आतां कितें जालें की सगळें मोडलां आनी त्या बाकीचे आमी सगळें करून दिताले. जशें आतां स्ट्रीट प्रोविडंट डॉनाल्डान सांगलां तशें करून दिताले. तो कॉन्ट्रॅक्टरूय हांव बऱ्या पैकी म्हणजे फास्ट करून दिवपी ताका आपयतालो बऱ्या पैकी आशिल्लो. म्हणजे फास्ट जाता तितकें बेगीन. थोडें टॅक्निकल आसा म्हणून मातशे फाटी नो प्रॉब्लम. बट कितें तरी दिवंक जाय. ते एज ए नॅचरल हितून दॅट इज आवर ड्युटी ऑल्सो. म्हणजे सम हाव इट्स प्रॉपर्टी डिस्प्यूटूय आसल्या उपरांत काही प्रमाणात पेपरवर्क जायना म्हणून काही आतां जे आतां तिका जो मदत जाता ही आतां NGO तर्फे आनी तुमच्या तर्फे जाता. आतां सरकारा तर्फे तुमी कितें मागणी करतालो की कितें तरी तिंका आतां परत ते CM रिलीफ फंडान CMाक सांगतालो की म्हणून दॅट इज सेपरेट दॅट इज जाता. आतां आमचे एज आमी हें केलें तेणी हे तो बांदतलो हे उरलेले इल्लें उरला जाल्यार ताका सांगलो तें जायना हांव करता म्हणून इट्स नो प्रॉब्लम. ती आमची वी आर कनेक्टेड फॉर लास्ट 2-3 डिकेड कांय नो प्रॉब्लम. तशें कांय ना म्हाका फक्त हें बांदून दिवपाचें. आतां बांदून दिता म्हटल्यार खूश आहे तूं. आंबे साठवून दवरपा खातीर म्हणून एका घरांतल्या गुदावाचेर FDAन रेड मारली. थंय बुरशेपण नदरेक पडले. एका भागात लायटीचें कनेक्शन नासलें जाल्यार दुसऱ्या सुवातेचेर आंब्याचो सांठो आसा. FDAच्या पंगडान नमुने तपासणे खातीर धाडून दिल्यात. जाल्यार शिवोली एक गाय हॉटेलांतलो शॉर्मा खाताना रंग्यात सापडली. ताचें हॉटेल FDAन बंद केलां. वो बैट्स आसा वो उसमें क्या है देखो वो ते किती अशें करता बैट्स आसा ते उदीक येता वयल्यान ते लगेच पडला ते हितून वयताना उदक येता कितें रे मुंबय दिल्यास उदक घालून सर हे भरपाक सर नळ असतो का? नळ आसा नळ ना तेका फाटीन भरून हाडटा तो चेडो हाडून दिता ते हात दुखतात ते बोथ दी सॅम्पल फायनल
तातूंत उदक आसा बॉटल है क्या आपके पास छोटा बॉटल है? काल आमी पर्रा ते एक टिफीन हे सील केल्ले सो ते आमकां एक न्यूज मेळिल्ली की थंयच्यान तेंच्यांनी सगळे आपले सरान सकाळी सांगल्या प्रमाणे बसतान शिफ्ट केल्ले आनी तेंच्यांनी हांगा चालू केल्ले खंय आल्दोना. सो आमी जेन्ना थंय वचून पळयले तेन्ना आल्दोनाय बीन सेम कंडिशनान अनहायजिनीक अनसॅनिटरी कंडिशनान तेंचे चालू आसले. सो आमी तेंकां आयज सांगलां बंद कर म्हणून आयज तेंच्यांनी बंद केला थंय आनी आमी तेंचे सगळे जे फूड केल्ले आसले पळय अनहायजिनीक कंडिशन ते डिस्ट्रक्शनाक हे केल्ले आसा. तेज्या मागीर आमकां एक व्हिडिओ तुमी सगळ्यांनी पळयलो आसतलो मिडियानूच तो घातलेलो की एक गाय खंयच्या तरी शोले शॉपाचेर शॉर्मांक हे करता ते चाडटा. सो आमी थंय गेल्ले थंय पळयता जाल्यार तो आयज आमी 2 दीस जाले ते पाळत दवरून आसले. सो आयज आमकां तो सांपडलो आनी ताका आमी सगळे किचन बीन इन्स्पेक्ट करून पयता जाल्यार तेजे अनहायजिनीक कंडिशनान आशिल्ले किचन. प्लस ताका FSSAI लायसन्स किंवा रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कांयच नाशिल्ली. आमी ताका ऑनलायन नोटीस दिल्या डेफिशियन्सीज दिल्या आनी ताका सांगलां आयच्यान बंद कर म्हणून. जो पर्यंत तो कंप्लाय करचो ना आनी जो पर्यंत तो FSSAI लायसन्स घेवचो ना आमच्या डिपार्टमेंटाक तो पर्यंत ताका चालू करूंक मेळचें ना. मागीर आमकां शोले कळ्ळें की एक आमचे अशेंच कोणी सांगलें की फ्रेंडान एक बारीकशे टिप्स मेळ्ळी की बाबा म्हापशान खंय तरी आमे हे करता. आमकां दिसलें की आमी यार्डान आमकां खबर आसा की आमी एवरी टायम वता आनी थंय सॅम्पल्स घेता. आतां अशें करून आयलें की यार्डान ते लोक पिकयनासतना ते आपले गुदांव शिफ्ट करून दुसरे कडेन खंय तरी पिकयता. सो त्याच हेतून आमी हांगा पेड्यान आयिल्ले आसा. आमच्या बरोबर रजिस्ट्रेशन ऑथॉरिटी श्री राजाराम पाटील आसा, लेनीन डिसा आसा, म्हाजे कलीग नौसीन मुल्ला आनी संदीप शेळके. आमी शिवोलच्यान हांगा आयले आनी पेड्यान कळून चुकले की हांगा पळयता जाल्यार एक कोण तरी यार्डांतलो मनीस तेजो गुदांव म्हापशा आसा म्हणजे शॉप आसा तेजे आनी तो हांगा पिकयतालो. 2 जाण आसा ते एक सकयल ह्या घरान तुमकां दिसता पळय हें घर हे कंडिशनान सकयल एकट्याचें गुदांव आसलो आनी वयर एकट्याचो गुदांव आसलो. जेन्ना आमी ओपन करून पळयलो सकयलो गुदांव थंय मँगोचे कांय नासले, आंब्यान आसा कांय ना, पण जे परिस्थितीन ते पिकयताले थंय बॅड्स जे आमी कितें हे म्हणटा पळय पाके ते भितर आसा आनी ते सगळे तुमच्या व्हिडियोनी रिकॉर्ड जाल्ले आसा. ह्या कंडिशनान आमी ताका सांगलां हेज्या फुडें आनी हांगा पिकोवपाक मेळचें ना. ताका आमी नोटीस दिल्ली आसा. जेन्ना वयलो गुदांव ओपन करून पळयता जाल्यार थंय सगळी कडेन जे मलिका मँगोज आसा ह्या सिजनाक मेळटा पळय जे यार्डान विकता ते सगळे फूल गुदांव 4 गुदांव भरलेले आसा. आमकां अशें दिसलें की हे कशें तरी सस्पेक्टेड आसा त्या कारणान आमकां एक कॅन मेळ्ळो आसा उदकाचो तोय आमी घेतला आनी तो आमी सॅम्पलिंगाक धाडटले. आनी 4 जे हे आसले गुदांव आसले पळय ते 4 गुदांवांतली 4 तरेची सॅम्पल्स आमी काडलेली आसा आनी आमी लॅबान ती आयज धाडटले आनी तांकां सांगलां ऑन प्रायोरिटी बेजीस तो रिपोर्ट दिवचो म्हणून. कित्याक आनी तो पर्यंत आमी आमचे हे कोण गुदांवाचो ओनर आसा ताका सांगलां की बंद दवरा म्हणून. आनी ही कारवाई न्हू अशी चालूच उरतली. सर्विलन्स ड्रायव्ह जशें आमच्या सरान सांगलां, रिचर्ड नरोना डेजिग्नेटेड ऑफिसरानूय सांगलेलें आसा. ही न्हू एक FDAची कारवाई अशें लोकांनी चिंतचें की आमी कोणाक हार्म करपाचें ना. आमचें फक्त एकूच मोटो आसा की सगळ्या गोंयच्या लोकांक होलसम एंड हेल्दी फूड खावचें इतलेंच आसा. लोकांनी चिंतपाचें ना की FDA येतले मागीर चॅक करतले, तेच्या पयलीं तेंच्यांनी आपले सगळ्यांचें किचन साफ दवरचें. पुलीस हवालदाराच्या निस्वार्थी कृतीन गुरुवार बायल आनी तिच्या भुरग्यांक न्याय मेळ्ळो. म्हापशेचो हवालदार संदेश आरोसकराक 2 सप्तकां परस चड काळ रस्त्यार रावपी गुरुवार बायलेक आनी तिच्या 2 ल्हान भुरग्यांक त्रासांतल्यान सोडयल्ल्यान ताची लोकांनी आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी तोखणाय केली. वायट अवस्थेत आशिल्ल्या कुटुंबियांक आरोसकरान स्ट्रीट प्रोविडन्स ह्या धर्मार्थ संस्थेत सागून मदत मेळोवन दिली. पळयात एका पुलिसाच्या मनीसपणाची काणी. पेट्रोलिंग करता आसतना 2 भुरगीं भायर तशें कलीग सो बस स्टँडार बसले टायम रावले क्वेश्चन केलो कितें करता. सो तेंच्यांनी सांगलें कितें 2 मिसींग आहा आनी ताका हें ना सोदपाक हें ना रावपाची सोय ना. मागीर ती म्हणाली पयलीं म्हणाली कलांगूट वयता ती, मागीर ताका अनइजी फील जावन 5 दीस जावन म्हापसा तेचेर म्हापसा तांकां रावपाची अरेंजमेंट केली. मंडे ती पणजे व्हेल्ली वचपाक, संडे ती सॅटर्डे संडे म्हापसाच रावली. मंडे मागीर ती पणजे परतून गेली. पणजे इवनींग ती म्हापसा पुलीस गेली. मागीर हांवें सगळ्यांक सांगलें खावपाक. सो अशें हें ना
आनी साहेबान मागीर सराक कॉन्टेक्ट करून तांकां हेल्पाक तेंच्यांनी आमकां कॉपरेट. Beyond his calling, and it is for a woman much more that you have to be sensitive, because a woman is always open to so much of more sexual abuse or any kind of abuse. So therefore the sensitivity towards dealing with a woman who doesn't have a shelter is much more important. And it is what we are constantly saying, that it is the state's responsibility to have homes for such women. She is a woman who has been disowned by her husband. She's got 2 small children who are vulnerable by themselves. This is a rainy season, as she explained to me when I was talking to her. She couldn't even go in the rain. It is the sensitivity of this police and other police stations who also gave her a little money for which she could at least spend to eat basic food and sing for the children. So I think that we congratulate the police officer, this gentleman as we say, for not only extending his help, for showing sensitivity, for being on humanitarian grounds, reaching out where beyond the call of duty. But more than that, I think that through this action, it highlights the fact and the urgent need for more shelter homes, for the government to put its money where its mouth is, for the government to realize that this is a crying need, and that so that no woman in Goa, at least in a state which prides itself that it's the most progressive state, highly educated state, there should be no case that anyone can talk of where a woman is homeless at any point of time on the streets of Goa. गोंयच्या फामाद कोलवा दर्या देगेर उबे केल्ले लायटीचे खांबे आडवे जाल्यात. जेका आमी अतिथी देवो भव म्हणटात, ते पर्यटक देवांक शॉक बसो येता. हे कमी पडटात काय कितें म्हणून व्हडले फोंड उक्ते सोडल्यात. आता पर्यटक खात्यान PWD आनी वीज खात्या कडेन मेळोन नवीन स्कीम केल्या जाल्यार खबर ना, पूण हेच थंयचे वास्तव दाखयता आमचो दामोदर शिरोडकार. बाबा हें कोलवा कितें जालां, रातचें आतां फोंडा पडलें जाल्यार कितें जावपाचें? आं मातशें उपेग कर, कितें करूया मरे हिंगा जाते भाशेन बेगीन पावसा दीस मरे पडली जाल्यार फोंडा पडटलें मरे आमी. केन्नाच्यान हें आतां म्हणल्यार 8 दीस मायज जाले डेंजरस आसा, मातशें डेंजरू आहा हें. मातशें उपाव घेवन बरें करून करा. नांव कितें तुगेलें? आं नांव कितें तुगेलें? मानेल मानेल डायर. गोव्हर्मेंट इतले करोडांनी पयशे मोडटा, एक तेमकां कोण डिग्निटर येले जाल्यार एक्सचेंज करपाक करोडान पयशे मोडटाय मरे ते, आनी हे 1-2-3 हजारां काम जायना मरे तेंकडे. आनी ऑल ट्युरिजम कोलवा इज वन ऑफ द फेमस बीच. आय कुडंट बिलीव दीस रोड इज लायक दीस. हे भायर ओपन आसा हांगा, आनी ट्युरिस्ट हांगा भुरग्यां बाळांक घेवन येता, गाडी पार्क करता, भुरगीं दार ओपन करता तें आतां दुख करून तर तांचो हात लागलो ह्या वायरीक बी. कित्याक फाटीं एकदां थंय पे टॉयलेट आसा, थंय एकदम एक जंटलमॅन बरो बाबा तो वतालो, ताचो हात लागलो चुकून कांब्याक, तो शेव घेवन थंय मेलो ऑन द स्पॉट. ते भशेन हांगा भुरगीं कोणी आयले गाडी पार्किंग करून भुरगीं येता, धांवन वता, असो वता तसो. ह्या वायरीक हात लागल्यार जालें मरे. आनी कितें उरलें मागीर? हे पयलीं प्रिकॉशन घेवपाचें, मागीर न्ही हाजेर कितें तरी उपाय काडचो जाता तितले बेगीन. डिपार्टमेंटा पसून हांवें सांगलें कितलें म्हणटा डिपार्टमेंटा, ना तें आमकां पडना, तें ट्युरिजमा पडटा. Tourism has to take the initiative. When tourism will take the initiative, when the person will die, that time. हांव म्हणटा कितें करा न्ही, कितें दीस पडटा दोळे मुखार. आमी काय बेश्टे फकाणां सांगना, आमी दोळे मुखार पळयता, रात दीस हांगा आसता, आमी दोळ्यांनी पळयताय. हे भायर लायव्ह आसात, हे लागत जाल्यार कितें जातलें, भुरग्यां बी लागल्यात. हांवें कितलेशे पडल्या, खुबशे कामे पडल्या, ते सायडीन पडला, ते सायडीन पडला, मुखार पडला, हो पडला. लोकांक क्रॉस करपाक मेळना, लोक वयल्यान चडून क्रॉस करतात. आनी पयर सांगिल्लें बाबा कोणी तरी ऑथॉरिटी येवन पळोवचें, ते खांबे काडची तरी, आनी काय ना. बेश्टी बडाय मारता न्ही आमगे गव्हर्मेंट, कितें आयकॉनीक बीच म्हणून. हो आयकॉनीक बीच म्हणून आनी उरला, आनी सांगपाचें थंय पळय जाल्यार ते विलियम हॉटेल आसा, ताजे मुखार एक बांय जाल्या व्हडली, आनी 4-5 दीस जाले ते आयले आनी सिमेंटशें कितें घातलें आनी गेले. व्हेरी नेक्स्ट डे परतून ती बांय थंय तशी जाली, आजून तशी आसा ती बांय. बस पडपाची भुरग्यांनी बस लवणयली, पूण कोण लक्ष घालना. हांव नकळो कितें चलता म्हणून. म्हाका दिसता आतां शेवटी हे कोलवा बीच ताणें ते आयकॉनीक बीच म्हणून नांव दिल्लें. त्या बिचार थंय एक बोर्ड मारपाचो, आयकॉनीक बीच रोड म्हणून. ते कसले रोड आसता ते दाखोवपाक लोकांक, ट्युरिस्ट बाबा अजाप जाता हें पळोवन. गोव्हर्मेंट इतले करोडांनी पयशे मोडटा,
एक तेमकां कोण डिग्निटर येले जाल्यार एक्सचेंज करपाक करोडान पयशे मोठे मरे ते आनी हे 2-3 हजारां काम जायना मरे तेंकडे आनी ऑल ट्युरिजम कोलवा इज वन ऑफ द फेमस बीच आय कुडंट बिलीव दीस रोड इज लायक दीस व्हेरी सॅड टू सी दीस रोड्स ऑफ गोवा राती कडेन व्हेरी डेंजरस वन ऑफ द डेंजरस प्लेस इन एंड कोलवा इज द मेन प्लेस इन गोवा मरे कितले ट्युरिजम येताय स्पेशली भायले आमचे येताय ते यूपी बीपी दिल्ली व्हॅली ते इतले फास्ट चलयताय दिस इज वन ऑफ द डेंजरस स्पॉट prime place in Goa, that is Kolwa. I couldn't believe this is such like this place. Very sad. भाजपा सरकारान शेतकार आणि कामगार विरोधी धोरण चालूच दवरल्यात. विविध कामगार संघटनांच्यो 9 जुलयाक देशव्यापी आंदोलन चालू आसात. वखदी कंपन्यांनी काम करप्यांक येजमा लायलात. देखून आयटक आणि हेर कामगार संघटनांनी एकठांय येत आयज पणजेच्या आझाद मैदानाचेर निषेध आंदोलन केले. रोरो फेरीबोटी घातल्या कॉन्ट्रॅक्टराक धरून कदंबाच्यो बसी प्रायव्हेटायज करपा खातीर मानवड काडलेली आसा. आयज तुमच्या घरांनी स्मार्ट मिटर येवपाचे आसा. आमची लायटीची बिलां जे मिटर आसा तेज्या प्रमाणे येताले पूण ह्यान फुडें सरकार नवो मिटर बसयता आनी तेजे पयशे तुमी दिवचे पडटले आनी दिस इज द बिगेस्ट स्कॅम. जर तर 100 कोटीचो टेंडर आसा जाल्यार हो टेंडर 500 कोटीक फ्लोट केल्लो आसा. अंगणवाडी बायलांचो पगार 9 ते 10 हजार आसा. दिस इज बिलो मिनिमम वेज. एडवर्टीजमेंट दितात, बेंगलोराक वचून एडवर्टीजमेंट दिता की वेकन्सी आसा फार्मा कंपनीनी, हांगा येवन काम करात. पूण जे गोंयचे भुरगे हांगा कामाक आसा त्या गोंयच्या भुरग्यांक सगळ्यांक काम. लक्षात दवरात, आमचे शत्रू आमी. ज्या वेळाचेर डिसिजन घेवपाक जाय त्या वेळाचेर आमी डिसिजन घेनात. सरकाराक मार दिवपाक आमकां संद मेळटा. सरकाराचो सूड घेवपाक प्रत्येकाक काम हे मेळटा, अवसर मेळटा 4-5 वर्सांनी. आमी तो घेनात. ह्या देशाची अखंडता राखतले जाल्यार आमी कामगार. ह्या देशाची अखंडता, आमी शेतकार. ह्या देशाची अखंडता. शेतकारांक त्यांचो डिमांड आहा मिनिमम सपोर्ट प्राइस. स्वामीनाथन व्हडलो सायंटिस्ट, एग्रीकल्चरल सायंटिस्ट, ताणे रिपोर्ट दिला आणि त्याने सांगला फार्मर्स मस्ट गेट मिनिमम सपोर्ट प्राइस. कमीत कमी प्रेस तांकां मेळपाक जाय त्यांच्या जे पळय कितें उत्पन्न करता. कॉस्ट प्राइस इंटू 2 प्लस 50% जाल्यारूच त्यांचे धान्य जे पिकयता, जावं ते तांदूळ, जावं ते गेंव, जावं ते साकर, जावं ते तुझे तेल, जावं ते जे कितें नाल्ल जावं सुपारी जावं आमचे कुळागराचे लोक तांकां फावो ती दर मेळटले. कॉस्ट प्राइस इंटू मल्टिप्लायड बाय 2 प्लस 50%. गोंयांत सरकारान येजमा लायला आनी खंयच्या सॅक्टरान येजमा लायला? फार्मास्युटिकल सॅक्टरान. आयज हिंदुस्थानान जे कामगार वर्ग आसा, जे वर्किंग पीपल आसा, दे आर ऑल ऑन द रोड अँड वी आर सपोर्टिंग इन गोवा वी आर सपोर्टिंग द नेशन वाईड जनरल स्ट्राईक कॉल गिवन बाय द सेंट्रल ट्रेड युनियन्स अँड ऑल्सो बाय द संयुक्त किसान मोर्चा. आयज बँकेचे कर्मचारी संपार आसात, स्टील कर्मचारी संपार आसात, डिफेन्सांतले कर्मचारी संपार आसा, पोर्ट एंड डॉक कर्मचारी संपार आसात, बँक, इंडस्ट्री, फॅक्टरीज, ट्रान्सपोर्ट, एवरीवेअर in the entire country workers are on the strike. And in Goa we have come at the Azad Maidan to pledge our support to the movement and the struggle that is going on in the entire country. आयज जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या सरकाराच्यो ज्यो नीती आसा, ज्यो पॉलिसीज आसा, those policies are against the working people. They are not interested in recruiting new jobs and filling up the new jobs. Today, in large number, the Anganwadi employees are there. You know their salaries? They are drawing just 6,000 to 9,000 rupees. Now the government has notified the minimum wage for the state of Goa. And the minimum wage says that
the minimum wage for any employee, unskilled employee, should not be less than 14,500 linked to the DNS allowance. If this is the case, then why they are paid just 6,000, 9,000 without DA? This is a big question which we are raising. आमची मागणी आसा की अंगणवाडी एम्प्लॉईसाचा मिनिमम वेज कमीत कमी पगार 26,000 दिवपाक जाय आनी इट शूड बी लिंक टू द DNS अलावन्स. तांकां ग्रॅच्युटी मेळपाक जाय, रिटायरमेंट जाल्या उपरांत तांकां पेन्शन मेळपाक जाय, जशें हेर ऑटोनॉमस बॉडीसांक दिला, पंचायत एम्प्लॉईसांक दिला, कदंबा कर्मचाऱ्यांक दिला. सो त्या प्रमाणे तांकां ट्रीट करात. दिस इज आवर मेन डिमांड. कमिंग बॅक टू द इंडस्ट्रियल वर्कर्स, देर इज नो inspection being carried out by the factory inspectorate. There is rampant violation of the labor laws. There is rampant violation of the working hours. बायलांक रातची नायटीक कामाक घेतात, पूण तांकां सेफ पॅसेज त्यांच्या घरापर्यंत जावं घरांतसून कामाक येवपर्यंत तांकां दिनात. There is a cases where women employees are being assaulted at the workplace. So those cases, they are not, it never comes up. Even in the police department, the women employees are being abused. But the cases are दापून दवरतात तशेंच. बायणा रॅम्पावयले गेटी उपरांत MPTन अचकीत बायणाचो पायपूल बंद केलो. एंट्री आनी एक्झिटाच्यो गेटी वेल्ड केल्यो. त्या उपरांत वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकार, नगराध्यक्ष, नगरसेवकांनी बोवाळ घातलो. पूण दक्षिणेच्या कलेक्टरान गेट आनी कंपाऊंडाच्यो वण्टी थंयच्यान दुसरे कडेन व्हरपाची ऑर्डर दिल्ल्यान सद्या पुरतो तरी हो प्रश्न सुटावो जाला. देखून आमदारा सयत नगराध्यक्ष आनी नगरसेवकांनी खोशी उक्तायल्या. नोटिफिकेशनान ताका उत्तर मेळ्ळें, ताणें आपलें काम केलें. सिन्स इज इन द ऑपोजिशन ताणें रेज करूंकूच जाय इश्यूज. सो ताणें आपलें काम केल्लें आसा. सांगलें आमी हांगा जेन्ना स्टार्ट जालें म्हणून कळ्ळें तेन्ना पयले ऑप्शन हाडपी हांव आनी दीपक नायक. कित्याक आमदाराक आमी फोन मारलो, आमदार वॉज आउट ऑफ स्टेशन. पूण नेक्स्ट डे त्यांनी येवन आपूण कॉन्फिडन्स लागल्या बा आपूण आपलो जो वाटेन कितें प्रयत्न तो आपूण करतलो आनी आपूण ही गेट काडटलो. कळ्ळें न्हू. हेड्स ऑफ टू दाजी सालकर. हे बायणाकारांकूय बरें जालें आनी पूर्ण वास्कोकूय बरें जालें. त्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें. तेणी फॉलोअप केलें आनी हेचेर रिजल्टूय दाखयलो. सगळ्यांक खबर आसतलें की पयलेच फावट हांव आनी चेअरपर्सन जेन्ना MPT हांगा गेट घालता म्हणून कळ्ळें, आमच्या पुजाणे फोन केले. आमी दोगूय जाण हांगा पयले सुवातेर हांगा येयले आनी तें काम ऑलरेडी तांच्यांनी कंप्लीट केलेलें. ते दिल्ले उरलेले ते आमी बंद करपाक लायले आनी आमकां तें नाका आसलें की आमकां दिसलें की फिशी दिसतालें. कित्याक आदल्या दिसा हांगा इनॉग्रेशन जालें आनी तेच राती कडेन हांगा काम तेंच्यांनी केलें. आमकां जेन्ना CMन सांगलें की हांगा सगळें ओपन आसलें तेंच्यांनी क्लोज करपाक लायलें. आमी ते दिसांनी तेजें पयलीं काम बंद केलें. काम बंद करून ताका सांगलें आमी कार्ड म्हणून. आतां कार्ड म्हटल्यार आपण तेणी कोणीच काय हें करूंक ना. मागीर रिसेंट रोखडेच आमच्या आमदारान थंय रोखडेच दोनूय आमदार, वास्को आमदार आनी मुर्गांव आमदार, दाजीन सोमतें येयलें आनी थंय बरें स्टेटमेंट दिलें की आपूण कितें करून ते गेट आपूण काडटलो ती काडटलो म्हणून सांगलें आसलो. जाल्यार आपण कितें एक 10-15 दीस जाले आमी कितें अल्टिमेशन दिलें काय 8 दिसांनी आमी पळयलें आमी रस्त्यार येतले म्हणून. ताका लागून म्हाका रस्त्यार येवचो पडलो आनी हांव सगळें बायणाकारांक घेवन इवन आमचे वांगडा डॉक्टर निखील आसलेलो सगळ्यांक हाडलेले. आमी हांगा सगळे बायणाकार म्हाज्या वॉर्डाक लागता म्हणून हांव सगळ्यांक हांगा येयलो आनी डेलिगेशन घेवन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दिलें. हांव डेप्युटी कलेक्टर मनानसून देव बरें करूं म्हणटा. जशें तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी जशें आमच्या आमदारांनी ताका सांगलें आनी आमी तेंचे नदीन हाडून दिलें की बाबा कशें रॉंग आसा पळय तें तेणी गायड केलें आपल्या कलेक्टराक की आपल्या ट्राफीक पुलीस जावं DYSP कन्सर्न ऑथॉरिटी इन्स्पेक्शन करून तेणी बरो रिपोर्ट केलो आनी आयज आमकां विक्टरी गावलेली आसा. देव बरें करूं म्हणटा बायणाकाराच्या वाटेन की तेंच्यांनी आयज गेट काडलेली आसा म्हणून. सेकंडली जी गेट आसा अशें निघते आतां आमकां नोटिफिकेशन पयलें आमी जी गेट आसा ती गेट तेंच्यांनी शिफ्ट करपाक ठरयलेलें आहा. पूण हांगा जे कंपाऊंड आहा पळय ते कंपाऊंड फूल काडटलो. हांगा न्यू डिवायडर जावन एक ट्रायंगल जावन हांगा जावपाचें आसा. खरोखर बरें जावपाचें आहा. एकूच रिक्वेस्ट करता तुमच्या माध्यमांतसून शक्यतो आतां ऑलरेडी हांव पयलेंच आमदारा कडेन उलयलो की जी गेट आहा पळय आमच्या बायणाकारांक कितें गेट नाका तेंच्यांनी गेट आहा पळय गेट शिफ्ट करपाची म्हटलां. ती गेट ट्राय कर जाता जाल्यार ती गेट सुद्दां काडपाची किंवा ती कंटिन्यूअस ओपन आसपाक जाय, बंद आसपाक जायना. ताका ज्या कारणान जी हांगा लोकांक आमकां फियर कितें ती फाल्यां सकाळीं बंद केल्या जाल्यार तेंचे कडसून एक रिटर्न घेवपाक जाय की बाबा ही गेट घातल्या बंद करची ना म्हणून. शक्यतो ट्राय करपाक जाय ती गेट काडपाक. नाजाल्यार आमकां रिटर्न घेवन की तेंच्यांनी आमकां गेट कंटिन्यूअस ओपन दवरतले. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 96379692
8844 या नंबराचेर आणि फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.